भयणीनो, देव आमचो मोगान बापूय, ताणी आमकां मोगान आनी आपुरबायेन रचल्या. म्हणटूच बापूय कोण देवाक वचून उपचला. देवान अब्राहमाक इस्रायल फौजेचो बापूय केलो आनी अब्राहम आमकां एक भावार्थाचो नमुनो जालो. आपल्या पुताक जेजूक संवसारांत एका बापायची गरज देखून बागीमून जुसेक भिजून काडलो आनी जुसेन कोणे जबाबदारेन जेजूचो आनी आपले पोतडीचो सांबाळ केलो. आज जेन्ना आमी बागीमून जुसेची परब समोर उरता तर आमच्या बापायाक एक नमुनो तर आमच्या बापायांनी मोगान भावार्थान आनी जबाबदारेन आपली कुटुंबां चलोवंक तांकां आदार दी म्हूण तांचे पासत मागुया. आमच्या समुदायांतल्या दर एका बापायन पासत देवाक आर्गां दिवया आनी आम्हा समेस्ता खातीर ह्या मिसाक कर्तव्यान मागुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या बाबळीनो आनीक एका वर्सान आमी आयज ह्या कपेलाशी एकठावता. आमच्या ह्या कपेलाच्या आस्कार्या पात्रोन भाग्योन झुजेची दबाचीक परब करूंक न्हय फक्त आमी पण आयज पवित्र सभा ताची दबाचीकपणान परब करता. आनी वरोस करीत कित्याक हें वरोस भाग्योन झुजेक भेटयलां. पाप साहेबान हें वरोस करीत भाशेन ताका भेटयलां कित्याक 150 वर्सां भोगतात आनी 150 वर्सां फाटीं त्या काळा वेल्या पाप साहेबान भाग्योन झुजेक आख्खे पवित्र सभेचो पात्रोन ओ आस्कारी म्हूण परगटलो. एके भाशेन आमकां सगल्यांक देख कशी दिलो, नमुनो कसो दिलो भाग्योन झुजे. आमी ताचे लागीं ताचे मजतीक विनंती करची आनी तो आमचे पासत विनंती करून आमचे पवित्र सभेची तो राखण करतलो आनी सगल्या आडकोळेंतली वायटा विघ्नांतली आपल्या पुताचे पवित्र सभेक तो राखतलो, सांबाळटलो आनी ह्या वायटा विघ्नां मदें नवसरणीची कृपेची उजवाडाची वाट सोदूंक आमी पावलां मारतल्या. प्रितीच्या भावेनो आमी सुभागी की आमकां आयज ही परब करूंक देवान ही संद दिल्या आनी देवाची कृपा आमचे थंय आसा. भाग्यवन झुजे पासत देवाक दिनवासतना ह्याच भाग्यवंताचे मजतीन दर एकल्याक जायतीं बरेपणां फाव जाल्ल्या पासत
देवाक दिनवासुया आनी आमच्यो गरजो बापा मुखार ह्या मिसा भेटेन घालूंक तयार जाताना दर एक पातकाची दूख धरून ताचेंच बोगसणें जोडूंक सगळीं भावार्थान म्हणुया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भणिंदो म्हजो गुन्या विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडां विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भाग्यावन सदांच सांगपार मरेक सगळ्या दिदतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भणिंदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं मिसाची भेट हांव भेटयतना दर एका मुर्दा पिकेंच्या कुटुंबा पासत हांव भेटयता भाग्योन झुजेचे मजतीन देवान सगळ्या कुटुंबाच्या वांगड्याचेर आशिर्वाद घालूं आनी दर एका कुटुंबाच्या वांगड्यान अदीक करून बापूय जे पळय आसात तांणी विस्वाशीपणे कुटुंबीक जिवंक तोच देव तुमकां कृपा आनी बळ दिवं प्रार्थया सर पदवेदार देवा आमच्या सोडवणारा जेजूची आनी ताचे माय मारेची मोगान आनी विस्वाशीपणान जतनाय करूंक तुवें भाग्योन झुजेक विंचलोय तेच परीन जेजूचे गुरदात कुडीचो सांबाळ करूंक तुवें ताका नेमलाय
ताच्या आदारान सोडवणदाराचें जिवीत आमचे सगळें वाडत वचूं आनी समेस्त मनशांक ताची सोडवण पावूं हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो करो देव तुजें सगळें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेलें वाचप त्या दिसांनी सोरेस्पोर नाताना कोडे अशें उलयलो वच आनी म्हज्या सेवका दाविदाक अशें सांग सोरेस्पोर अशें म्हणटा तुजे दीस बरोवन तुज्या पुर्वजां सांगाती तूं विसो घेवंक वेतोच हांव तुजे फाटल्यान तुजे संस्थींतल्या तुज्याच रोगताच्या एकल्याक उत्पन्न करतलो आनी तुजी राजवटकी ती सांबाळटलो तोच म्हज्या नांवाक एक घर बांदतलो आनी ताचें सिंहासन हांव सासनाक राखतलो हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो जातलो म्हजो पूत तुजें घराणें आनी तुजी राजवटकी म्हजे मुखार सदांच सुरक्षीत उरतली आनी तुजें सिंहासन सासनाक तोखता तसलें करतलो देवाचें उतर आमचो जबाब जावन दी ताची संसद तोखतली नितिकाली तुजो मोग सर्वेस्पोरा सदांकाल वाकाणटलो पिणकेचे पिणके तुजे विस्वासीपण परगडटलो तुजो मोग सासनाक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा जसो स्वर्ग तुजें विस्वासीपण तुवें ओकोंड करून दवरलाय जबाब ताची संसद तोखतली नितेकाली अशें तुवेंच सांगलाय हांवें विचून काडलां ताचे कडेन हांवें करार केला दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला तुजी संसद सदांकाल तोगयतलो हांवें स्थापलोली तुजें सिंहासन सदां सर्वंदां सांबाळटलो सबाब ताची संसद तोखतली नितिकाली तो म्हाका म्हणटलो तूं म्हजो बाप म्हजो देव आनी म्हज्या तारोनाचें कडप सदांकाल ताका म्हजें भलेपण दाखयतलो आनी केल्लो करार घोट तोखतलो जबाब ताची संसद तोखतली नितिकाली बागयोंत पावलोन रोमकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचत बाबा भयणीनो संवसार ताचें दाय जातलें म्हूण आब्रामाक आनी ताची संस्थीक केल्ली भासावणी समर्थीक लागून न्हय पूण बाबार्था उद्देशी येतोल्या प्रमाणीकपणाक लागून म्हणटच भासावणी फुक्या दिल्लें देणें जावचे खातीर आनी सगळे संस्थीक म्हणजे समोर सांबाळटात तांकांच न्हय पूण आब्रामा पोरीं बावार्थ दवरतात तांकां ती कोरीच मेळचे खातीर ती बावार्थाचेर ती आरायल्या कित्याक तो आमा सोमेस्तांचो बापूय अशें बरयलोलें आसा खूब राष्ट्रांचो हांवें तुका बापूय केला त्या उतरा पड मेळ्ळें ज्या देवाचेर ताणें बावार्थ दवरलो आनी जो देव मेलोल्यांक जिवीत दिता आनी नाट्य वस्तू आसा शो करता त्या देवा मुखार आब्रामाम आमचो बापूय तुजी संसद इतली व्हड जातली अशें ताका दिल्ल्या उतरा प्रमाणे बरवंशांक जागो नासलो तेन्ना पोरयान बरवंसो धरून ताणें अशें सतमारलें की खूब लोकांचो तो बापूय जावंक पावलो देखूनच हें ताचें प्रमाणीकपण कशें लेखून आयलें देवाचें उतोरें उद्गाराक सगळीं उबी रावया सर्वेस्परा तुज्या गोरांत रावतात ती कितली
तुमची वाकाणी कोत्तोली. सर्वेस फोर तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जाकोबाक जल्मलो जुजे मारयेचो पोती हिका क्रिस्त म्हणटात तो जेजू जल्मलो. जेजू क्रिस्ताची जल्माची खबर अशी. ताचे आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें. पूण ती एकठांय जेवच्या आदींच ती पवित्र आत्मे उदेशी गर्भेत सालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भिवू नाका, कित्याक तुज्या कुसव्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभवला. ती एका पुताक जल्मतली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोटचेक पातकांतली सोडयतलो. न्हिदेंतलो उठून देवदूतांच्या हुकुमा प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पोतीण कशी तिका सांगाताक घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या भाव भयणो, भाग्यवन जुजे, आमी सगळीं हें उचारता. सुभागी तूं सगळ्या भाग्यवंतां मदें, कित्याक जावच्याक तुका मेळ्ळें भाग आंकवार मारयेचो पोती आनी बापूय आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो. हांव सदांच मानतां आनी हांव म्हणटा की जरी आंकवार मारिया आमच्या जिविताची आवय जाल्यार भाग्यवन जुजे आमच्या जिविताचो बापूय जावंक जाय. आनी आमकां सगळ्यांक आंकवार मारयेचो खूब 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 मोग देवासांक आमकां जायत्यान व्हड देवासांव दिचें. भाग्यवन जुजेचेंय आमकां तिच्या इतलेंच देवासांव आसूंक गरज. तितलोच आमी जितलो आंकवार मारे कोत्ता तितलोच मोग आमी जुजेचो करूंक जायो. आनी देवासा वरवीं जो आमी जितलो मान आंकवार मारेक दिता ताकाय आमच्या भाग्यवंताक आमी दिवंक जाय. जरी आंकवार मारेचें योगदान आनी कोरणी जेजूक आपल्या कुसव्यान घेवंक भोव व्हरती, ताचें आंकवार मारेक आनी कुसव्यांत आसलेल्या जेजूक स्विकारप आनी विस्वाशीपणान तांच्या सांगाता आपल्या मरणा पर्यंत रावप हें जावन आसा ताचें व्हडतें योगदान क्रिस्ती बाबाताक आनी धर्माक. जायते गूण आसात, जायते शेगूण आसात हे आमच्या भाग्यवंताक, भाग्यवंत जुजेक. पूण एकूच ल्हानसो शेगूण घेवन हांव आयज नियाळ करूंक सोदतां. आमचें हो मिसाल हें मीस सुरू जातना ताका वाखाणला विस्वाशी आनी शाणो चाकर म्हूण. ताचें विस्वाशीपण उखलून दवरलां आनी आमकां एक विस्वाशीपणाची देख पवित्र सभा आमकां दिता भाग्यवन जुजेक आमचो पात्रोन करूंक. खरेंच विस्वाशितो प्रितीच्या बाबिनो. आनी आयची घडणी आमी सगळीं जाणाव. भाग्यवन जुजेचें हांवें तुमकां विचारलें जाल्यार तुमी म्हाका ही घडणी सांगतली जी आतां शुभ वर्तमानांत आमी आयकल्या ती. ताणें आंज गोडव्याचें आयकून आंकवार मानेक मानून घेतली. तिचे लागीं लग्न जालो आनी पुताचो, आपल्या पुताचो जेजूचो आनी तिचो ताणें परामोस केलो. प्रितीच्या बाबेनो, हें दाखयता ताचें विस्वाशीपण देवा सवेन. देवाक तो विस्वाशी जालो. वय पयलो जायते दुबाव घडये ताच्या मोतीन रिगले. मनीस कसो सैम तें आमचें येवंकूच जाय, नॉर्मल तो. जायते घडये हांकळेलो
घुसपाक गोंधळाक जाय तो घडो सांपडलो आसतलो जाताच स्वयंभूच तें स्वाभाविक जावंक जाय बट नॅचरल पण शेकिमे जनांच बोडव्यान ताका देवाच्या बासावण्याचो उगडास केलो ताणें आपलो होयकार दिलो ताणें म्हणलें आसतलें होय सायबा हो आसा तुजो चाकोर जें कितें तूं येवजिता तें ह्या तुज्या चाकराच्या जिवितांत घडो प्रितीच्या बाबीनो ताचें विस्वाशीपण देवा सोबें आनी ताचें विस्वाशीपण देवा सोबें जाल्ल्यान तो मारयेक आनी जेजूकूय सदांच विस्वाशी रावलें दोन वस्तू ताच्या विस्वाशीपणाचेर आमी नियाळुया दोन बाजूंनी पयले सुवातेर जो मनीस विस्वाशी ताका काळजा मनाची जायती घोटाय आसूंक जायो आनी हांव सदांच म्हणटा आमचो बागेवन जुजे घोट काळजा मनाचो मनीस निबोर काळजाचो न्हय फातरा काळजाचो न्हय पूण घोट काळजा मनाचो मनीस मारयेक तरी ह्या बेसार मानून घेतलो मारयेक तरी आपणायतलो तिच्या कुसव्यांत असल्या पुताक आपलें नांव दिवन आपलो पूत कसो जिवीत भर ताका लेखतलो मोग दितलो ताची आपुरबाय करतलो जाल्यार एक घोट काळीज मन आसूंक जाय बळ आसूंक जाय तें बेश्टें साद्यांक असोक्तां कडेन घडना प्रितीच्या बाबेनो आमी पयल्यार कित्याक समाजाचेर आड वेतलो जाल्यार तुका खरेंच खालचीदारपण आसूंक जाय मारयेक आपणाक लोकांक तरी कळललें जाल्यार तेका सोंपें जाता आसतलें मारयेक आपणावंक विस्वाशीपण ताचें मारये सोबें ताच्या पुता सोबें जेजू क्रिस्ता सोबें मानून घेता दोगांयकूय आनी विस्वाशी रावता जाय तें सोसूंक पडटा ताका जाय तें भोगूंक पडटा ताका जाय तें तो अणभवूंक पावता जेन्ना तो ऐकात दिता आंज बोडव्याचें आयकोन तो मारयेक आनी तिच्या कुसव्यान पुताक मारून दिता सगळें सरळ जायना ओदीक आनी ओदीक अडचण्यो उप्रासतात कितले म्हूण त्रास कितले म्हूण प्रश्न कितले म्हूण आडकोडी आमी सगळे जाणां पवित्र पुस्तक वाचल्यार एकान एक घडणी आमकां मेळटा ओदीक करून लुकाचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता कशें जालें आनी कितें घडलें तें पूण तरी आसतना विस्वाशी रावलो एक पाटी दिल्लें उतर केन्नाच फाटी सरूंक ना केन्नाच दुबावंक ना हांवें सारकेल काय मारयेक आपणावून हांवें सारकेल काय जेजूक वय म्हणून काय मुगे पिशेपण काय तें म्हजी चूक जाल्या म्हण तसले दुबाव आमकां पवित्र पुस्तक सांगना कित्याक हांवें एक पाट उतर दिलें तीर रावता आपल्या उतराक कित्याक विस्वाशी तो देवाक मारयेक आनी जेजूक दुसरे सुवातेर दुसरी बाजू हांव पळयता ती म्हणल्यार जेन्ना तूं तरी विस्वाशी जाल्यार जायती सोंसणीकाय आसूंक गरज बागेवन जुजेक ताणें आपल्या जिवितांत जायतें पासेंस घेतलें बळ असलें म्हणून जायना पासेंसूय जायतें आसूंक जाय लॉट ऑफ पेशन्स लॉट्स अँड लोड्स ऑफ पेशन्स कित्याक अडचण्यो इतल्यो बेगीन सोपनात आंकवार मरेचें इतलें देवसांव आंकवार मरेची इतली स्तुती आंकवार मरेची इतली वाखाणणी आमी फकत बागेवन जुजे मार्चाची 19वी येतली ते दुसूच आमी ताचो उगडास करतले आनी मागीर सगळें सोंपतलें पूण आंकवार मरेची म्हयन्याच्या म्हयन्यांक फेस्तां आंकवार मरेक आमी सदां सायबीण माय पाव गे म्हणटा कितलीं जाण बागेवन जुजे पाव गे म्हणटात सायबा पाव गे भोव थोडीं तितून घडये हांवूय आसतलो पूण हें बागेवन जुजे केन्नाच विचारना पळयत पुस्तकांत तर केन्नाच मेळना हें सगळें हांव कोत्ता तें म्हाका कितें मेळटलें म्हजो फायदो कसलो कित्याक उपकारतलें हें सगळें विस्वाशीपण दाखोवन इतलें सगळें सोंसून भोगून आनी अणभवून प्रतीच्या बाबेनो केन्नाच कदींच हो प्रश्न ताच्या मतींत ना कित्याक तो जाण आसलें विस्वाशीपणाची वाट सोंसणीकायची वाट जाय तें सोंसूंक जाय जाय तें भोगूंक पडटा जाय तें अणभवूंक मेळटा पूण तरी आसतना हांव विस्वाशी जाल्यार
सगळें सोंसणीकायेन हांव सोंसतां, सगळें सोंसणीकायेन अणभवतां, सगळें सोंसणीकायेन भोगूंक हांव तयार आसां. पास्ट सेन्स प्रितीच्या बाबीनो. आनी शेकीमेर ताका आयज पवित्र सभेचो आस्कारी म्हणपाक साहेबान परगटला. आयज 150 वर्सां बसतात. आयज सकाळीं हांवें मरण केलां आनी सुरवातेक हाचो उगडास केला. जेन्ना कोण मरता मरणाचे तोंडीर आसा आनी आमी तरी त्या मरतल्या मनशाच्या सरभोंवती आसा जाल्यार हो मरण मरून लगूत मरण इंतेर जावंक न्हू पयलो आमचो तेस हो जाता. सायबा सांजे आत्म्याक साडी नाका. पाव तूं ताच्या आकांताच्या आनी जुट्टेच्या वेळार. आयज येदो व्हडलो मान ताका की आमी मरता तेन्ना आमचो आत्मो आमी ताच्या हातींत घालता. सायबा सुरक्षीतपणी सर्गींच्या राज्यांत वच जंय तूं आसा, तुजी सुभागी पोतीन आसा आनी तुजो पूत तुजो आनी आमचो देव जेजू क्रिस्त आसा. व्हड देणे आनी खंयच्या भाग्यवंता हें देणे मेळना. आमी ताचो उगडास कोता. भाग्यवंत जुजेचो तेस कोता. तो जाणा घोडे मनशाच्या तोंडांतल्यान आपणाक नामळा मेळना, तोखणाय ना, वाखाणणी ना. पूण देवा मुखार जबाबदारेक लागून हो व्हरतो मान आसा. हे सगळे आत्मे जे देवा मुखार बरें जिवीत जियेल्यात आनी जांकां स्वर्ग फावो तांकां सर्गींच्या राज्यांत व्हरूंक ही जबाबदारी, ही पदवी, ही प्रिविलेज, हो अधिकार भाग्यवंत जुजेक आसा. प्रितीच्या बाबीनो, भाग्यवंत जुजे जसो पोती, विस्वासी पोती, तसो बापूय. आयज हांव सदां हें 3रे वर्स म्हजें ह्या कपेलांत हांव सदां सवांचें हें मीस भेटयतां, परबेचें मीस भेटयतां आनी उगडास कोत्तां भुरग्यांक तशेंच सगल्यांक आयज बापायांचो दीस. पुर्तुगेज जंय जंय आसले त्या त्या गांवांनी, त्या त्या राज्यांनी बापायांचो दीस पाळटात. पुर्तुगालाक, इटलीक आनी ग्रेट ब्रिटन ह्या 3 देशांनी ही परंपरा, ही एक संवय उत्साल आसा. भाग्यवंत जुजेचें फेस्त बापायांचो दीस. बापायांचो दीस. आमचे बापूय सगळे विस्वासी, आमचे बापूय सगळे काळजीदार, आमचे बापूय सदांच सोंसणीकायेचे. सोंसणीकायेन इतलीं वर्सां जायतें सोंसून भोगून अणभवून आपल्या कुटुंबाचो परामोस कोत्तात. परामोस कोत्तात कित्याक तांची जबाबदारी आपल्या कुटुंबाची जतन घेवंक, राखूंक आनी सांबाळूंक. परामोस कोत्तात न्हय फक्त गरजो भागोवन पूण भावार्थाची आकारणी करून. हांव सदांच एक दूख आनी खंत कशी आमकां दिसता. भावार्थ फकत आवय किरलायता, आवय सारकी जतनायेन जतन घेता, आवय वाडयता, चलयता. कित्याक आमी आमचे कडेन बापूय सुये प्रमाणे बापूय परदेसांत आसतात, तारवार आसतात, कामांत गुल जाले असतात. भुरग्या सवेन तितलो वेळ ना. आवय 24/7 भुरग्या बरी आसता. पूण बापूय उतरां उलयनासतना कोरण्यांनी विस्वाशीपण दाखोवन भावार्थ आकारता, भावार्थ सांबाळटा आनी भावार्थ वाडोवन चडोवन भावार्थाची फळां दिवंक पावयता. हें हांव सदांच सत मानतां. ह्या पासत विस्वाशीपण सांसेचें आनी आमच्या दर एकल्या बापायचें उतरांनी जोखी नाकात, उतरांनी पळोवंक वावरी नाकात, उतरांनी सजमूंक प्रयत्न करिनाकात. तांच्यो कोरण्यो पळयात. बापूय तापता. एक एग्जाम्पल, बापूय तापता आनी तापतना बापायचो राग दोन बसनात. रागान कितें म्हणलें, रागाचें तें, पूण तेज भितर ताचो मोग आसा. तेच भाशेन उतरां घेवन बापायचें विस्वाशीपण आहा वा ना तें पळोवन ताच्यो कोरण्यो पळयत. कित्याक आमचे बापूय इतले म्हयने, इतले दीस, इतलीं वर्सां परदेसांत आसतात. कोणा पासत आपणाचे मोचेक लागत वा आपल्या घरकान्नीक आनी भुरग्यांक विस्वाशी आसात म्हणून तांकां दूख भोगना. खूब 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 दूख भोगता. पूण तरी आसतना रावचें पडटा, सोंसचें पडटा, हें प्राचीत भोगचें पडटा, अणभवूंक पडटा हे जिविताचो भाग. कित्याक म्हजीं भुरग्यांक बरें तें दितलो, बरें तें तांकां फावो करतलो जाल्यार हेंवूय हांवें जिवितांत अणभवूंक जाय, भोगूंक जाय, सोसूंक जाय.
बापाय चौगडास कोतना दर एका बापाय पासत दिनवासुया आपणाक सजमता ते प्रमाणे आपण आपल्या बापाय कडल्यान शिंकल्यात ते प्रमाणे आणि आपणाक घडटा ते लागीं ते भाशेन ते विश्वासी जावंक वावुरतात. गोडे चुकतात, गोडे आमी जाय ते एक्सपेक्ट करता मुगे बापायन अशें करचें तशें करचें. सगळें आमी आवडेतात तें, सगळें आमी रावता तें साकार करूंक जायच म्हण नाका न्हू बापायन, आनी साकार करूंकूच नाका न्हू. ते आपणा कडेन घडटा सजमता आनी शिंकल्यात ते प्रमाणे विश्वासी रावंक ते जाणात. आमी आमच्या बापायची जुट्टी करची न्हू, आमच्या बापायची जुट्टी भाग्यन चुचे आनी आमचो सोर पदवेदार बापूच करतलो. ताच्या हातीन जुट्टी घालुया. आमी कितें करुया, आमच्या बापायक मान दिवया, मोग करुया आनी तांकां तांचे पासत मागीत रावया. म्हजो बापूय जो बरो बापूय अदीक बरो कर, उत्तम वर्तो बापूय कर. सगळ्यांनी हे मागचें, म्हजो बापूय जो बरो बापूय अदीक बरो कर, ताका उत्तम वर्तो बापूय कर. आयज आम बापायक शाबासकी दिता. तुमच्या विश्वासीपणाक लागून आमचे कुटुंब आयज गोठ मजबूत आसात. तुमच्या विश्वासीपणाक लागून आमच्या कुटुंबांत अजून भावार्थ जीव आसा. तुमच्या विश्वासीपणाक लागून संवसारांत, समाजांत आनी कुटुंबांत जायतें बरेपण आसा. तुमकां खरेंच शाबासकी फावो. आमच्या सगळ्यांची मागणी दर एका बापाय पासत आसात. तुमी आमकां खूब म्हत्वाचे, कित्याक तुमचे कडल्यान आमी विश्वासीपण शिकता. तुमी आमकां जायतें दिलां, जायतें शिकयलां आनी आमकां हें दिलां तें गरजेचें न्हू, आमकां तुमी गरजेचे. देवान तुमचे शुभ आशिर्वाद घालचे आनी भाग्यन चुचेचे मजतीन तुमचे भाशेन आमी आमच्या दर एका संबंदांत जंय आमी आसां, जंय आमी वावुरता, जंय आमी भोंवता, थंय विश्वासी मनशां कशीं जिवंक भाग्यन चुचेच आमकां कृपान बळ दिवं म्हूण ह्या मिसा पेटींत दर एकल्या पासत आमी मागुया. उबी रावया. ह्या वेळार आमचो बाबाक उच्चारुया. सतमानता देवाक, सोरपतेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वी चार उचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक. तो पवित्र आत्म्या उबी गरबी समलो, आंकवार मरेतावन जल्मलो. 5 प्रतकाल ताणें वस सोंसले, ताका साथ जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मिल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार त्या बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांची वियान मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो हे मागणें उच्चारून बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत पवित्र सभेच्या मागण्या वरवीं देवा अनुभव कलावंक आनी आपल्या आताकाल आसतले पोरचेक आपल्या जिविता वरवीं देवाचो अनुभव दिवन तांचो बावार्थ गोट करूंक फावो ते उपाय घेवंक तांकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय मागुया. आयज जायतीं आमची भाव भयणां गरीबसाणेक, बेकारपणाक तशेंच अनितीक लागून चिंतेस्त आनी दुखेस्त आसात. तर आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी ह्या भाव भयणांचें दूख समजून घेवन तांकां आदार दिवन तांचें जिवीत बरेपणान भरूंक
तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे कोठाव तुका. आमच्या आवय बापायांनी आनी वडिलांनी आपल्या जिविताचे देगी वरवीं आपल्या भुरग्यांक वायट व चुकी आदारतात तेन्ना सोंसणिकायेन आनी मोगान बरो रस्तो दाखोवंक आनी ह्या वरवीं जेजूचो परजोळीत उपकार ती तांकां जावंक देवाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे कोठाव तुका. सांज जुजेबाचेर ओगेपणान नियाळ करूंक आनी आमी वायट जिवीत जियेतात जाल्यार ताची देख घेवन आमचें जिवीत बदलूंक वावरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे कोठाव तुका. पोदळ बापा तुजेच काकुतीचेर पातयेवन उच्चारलेले मागणे आयक आनी तुजेच कोणबळायेन आमी जे मागता तुजे येवजणेन साकार कर आनी आम्हा समेस्तांचेर तुजो सुबा आशिर्वाद घाल. हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. मोच्या बाबळीन मोच्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा भाग्यवंत आंकवार मरेक जल्मलो त्या तुज्या पुताची भाग्यवंत जुजेन विश्वासपणी सेवा केली. मानान ताचो उगडास काडून हे निर्मळ बलिदान आमी तुका ओपून दिता आनी ती आमचे भक्तीची आनी विश्वासी सेवेची पुणान जावं म्हण नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणांच्या देवा सर काळी आनी सोदताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत जुजेच्या परबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता. तुका वाकाणटा तुजी किर्ती परगट्टा. ह्या नितीवंत मनशाक तुवें आंकवार देवा मायेचो पोती केलोय आनी विस्वाश्यान शाण्या चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय. जेजू उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Ovi, ovi, ovi.
तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जो तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कर्राचें हें रगत पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बरवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यत्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती, तिचो पती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मतान सरकाळी तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सडवंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळचो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सोंपली सुभागी. सोम्या तुमचे म्हाका पावना
पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Baba Tache
आमकां जागोन जेजू प्रार्थना सर्वेस्परा कोणवळ्या बापा भाग्योन सुजेच्या पूर्वे दिसा तुवें आमकां हांगासर एकठायल्याय आनी जिविताच्या उंड्यान पसून कोट केल्याय ह्या तुज्या कुटुंबाक सदां राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यान जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विस्वाशीपणी पाळूंक तुझे कृपेचो आदार तांकां दी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं बसूया. सगळे खुशालकायेन मोगान बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आमी दिन वाचतां आनी आर्गां दितां. आयज लिसाची भेट भेटयल्या आमच्या याज्ञिक भावा फादर हेस्टन तुमचेर आनी तुमच्या बऱ्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागता. आमचे दिनवास कॉयर मास्टराक तशेंच ही परब करूंक आदार दितल्या तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जाणी पयशांचो आदार दिला तांची नांवां आमी नोटीस बोर्डार घालतले. आमच्या कॉपेलाक 4 रम्स लायट भेटयल्या आमचो गांवचो MLA बाब विल्फ्रेड डेसा आनी तशेंच आमचे गांवचे पंच बाय एल्विटा कॉस्टा हांकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच प्रुडंट मिडिया आनी साल TV मिडिया आमी कमिटीच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. साल TV मिडिया फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आनी सांजेच्या 5 वरांचेर मीस परतून दाखयतले. सांत सेबास्त्यांव कॉपेलाचे कमिटीन कळोवंक लायलां आसतली म्हूण जनरल बॉडी मिटींग एप्रिलाचे 11 सकाळच्या 10 वरांचेर सगळ्यांनी हाजीर जावचें. देव बरें करूं. हांव चड उगत घेना सगल्यांक परबी दिता आमच्या पादिगार फादर विक्टर फादर डॉयल फादर पिटर म्हजे वतीन तुमकां सगळ्या मुर्दा पिकेंच्या वाड्याच्या भाव भयणींक उनुनीत आनी कोतकोतीत परब हांव आवडयतां. हॅपी फिस्ट. कोरोना येयल न्हू ताका उमेद भावल दिसत म्हाका. सगल्यांक परतून एकदां उनुनीत परबी देवान भाग्यन जुसेचे मजतीन सगल्यांचेर तुमचेर आशिर्वाद घालचो. आतां मीस जातोच हांव सांत जुसेक तुंपायतलो. कोरोना लागत आमी कोणें उमो घेवचो न्हय. मातशे हाची चोत्राय धरची. आशिर्वाद घेवंक उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
संवसार